आयज आमी खोतोड्या पंचायतीच्या जे उरलेले जे आमचे जे वार्ड आहा, जे वार्डा प्रमाणे आमी आयज आमी वेळग्या गांवांत पावल्ले आसा. वेळग्या गांवांत जो यूथ जे आहा तेंचो रिस्पॉन्स आनी आमचे कार्यकर्ते आमच्या बरोबर सदरीत आहा. दीस रात म्हणटा तशें आमचे कार्यकर्ते बरे हितूर काम करता. कारण कित्याक हांगा ज्यो उणीवो आहा, ज्यो हांगा कांय डेवलपमेंट विकास जाल्लो ना, कितलींशींच वर्सां हांगा सत्तेचे लोक पळयता. हांगा जमनीचो मोठो प्रश्न आहा. हें आमचें फुडलें विजन आहा की जमनीचो प्रश्न मोठ्या प्रमाणान आहा तो हो सुटो जाय सगळे एक सत्तरीन. हो आमी एका हात घातलेलो आहा, पूण फुडें आमी तेजो प्रोसेस सगळो चालू ठेयल्लो आहा, आमी फुडें व्हरतले. दुसरी गोश्ट म्हणजे हांगा बरेचशे यूथ, आमचे युवा वर्ग आतां म्हाज्या वांगडा जे आहा तेंची बेकारी आहा, बेरोजगार आहा, तांकां खंय तरी रोजगार दिवं जायो. सगळे गोवोरमेंटूच जॉब अशें ना, बाकीचे हे इंडस्ट्रियल एरिया हाडल्यो. हें आमचें विजन हें करीत सत्तरीन हाडपाचें आहा, जेणे करून आमचे जे यूथ आहा तांकां खंय तरी फुडें वचों जाय. हेजे करून आमी हो विकास मेन म्हणजे सत्तरीचो विकास हो आमी फुडें आमचे जो आमची दूरदृश्टी आहा ही आमी घेवन आमचे जे बीजेपीचे हितूरसून आमी फुडें गेल्ले आसा. आनी लोकांचो, महिलांचो, बाकी जाणटे जे कोण आहा सगळ्यांचो रिस्पॉन्स असो बरो आहा की आमकां प्रोत्साहीत करता की हे फावटी म्हणटा तें जे आमचे वाळपय मतदारसंघान कमळ हें निश्चित फुलतलें, हितूर मात सुद्दां ना. आनी हें फुलतलें हे कार्यकर्त्याचे, केवळ कार्यकर्त्याच्या जोरार फुलतलें. आं, वाळपय जे आमी नगरपालिकेन भोंवले, जे मुन्सिपालिटीन म्हणून भोंवले, थंय इतलो रिस्पॉन्स बरो आहा की आमकां थंयसरले सुद्दां कितल्योश्योच उणीवो ज्यो थंय कमी पडलेल्यो आहा. थंय असो दिसता की करता की आमी विकास विकास म्हणून, पूण थंय स्किमी सुद्दां आमच्यो ज्यो येवजण्यो आहा भारतीय जनता पार्टीच्यो कमी सगळ्या घरा पर्यंत पावल्यो ना. आमी तो खूब हे जो विकास आहा, ज्यो येवजण्यो आहा ह्यो आमी पावोवचो प्रयत्न केला, प्रत्येकाच्या दारान पावयल्ली आसा. त्या लागून मुन्सिपालिटीन जेन्ना हांव भोंवलो तेन्ना दारान दारान म्हाका कळ्ळें की मुन्सिपालिटी म्हणून थंय ज्यो कामां जावपाचीं जाल्लीं ना, कारण थंय दुर्लक्ष आहा.